काय समीली कृष्णाच्या देवलाल तिला सांगसर आहे सांगतो सोमार असलो मा जादू मालता आली नू हांगसर आय आम्ही सोमार असलो तिला मंडे असलो नू आली नू हांगसर आम्ही खूप मजा केली आणि माझी फ्रेंड्स बी येयली माझ्या सोमाराक मागीर कितें जालें आमी बरी पूजा बी केली मागीर आमी न्हू कृष्णाच्या देवळार येयल्ली पूजा करपाक कित्याक ह्या देवळार कृष्णाच्या ह्या देवळार आमचो सोमार आसलो आनी मम्मा हांगासर दिवो पेटयतात आमचो सोमार म्हणून आनी हांगासर पळय हांव इल्लो तेज्या सायडीक एक धाकटें देवूळ आसलें म्हणून हांव इल्लो थंय आनी हांवें थंयसर पूजा केली फूल दाखयले आनी मागीर पळय तेज्या भितर आसलो देव आसा ही आमची सगळी फ्रेंड्स आनी तांकां आमी समोसा आनी फ्रुटी दिली मागीर पळय आमी आरती करता मागीर कितें जालें आरतीक बी करतना म्हाजी व्हडली भुरगी फ्रेंड आनी पळय हांव कोणची यो अष्टम म्हाजो फ्रेंड आनी हांव ह्या चेड्याच्या सायडीक बसला ताच्या सायडीक पळय आमच्या देवाचो आयज रातची आमचो सोमार जालो पळय म्हाजी फ्रेंड बेश्टी आसता पूजा करतला गांवठी आनी पळय म्हाजी मम्मा आतां पळय संस्कार आनी देवळ चेडूं आत्तां बसता ती आनी आतां न्हू ढोल वाजयता सगळीं जाणां आरती बी म्हणटा आनी थंयसर आमची सगळीं आसले आमी खूब मजा केली पांयां बी पडली आनी देवळार गेली मागीर आज हो पळय हांव पूजा करता डाळिंबची आरतीक लास्ट आरती आनी पळय फ्रेंड्स कशी धांवता आनी हांगासर खूब आमी मजा केली सगळ्याक समोसा आनी फ्रुटी आनी माजा दिल्ली मागीर म्हाका खूब मजा येयली माझ्या पिझ्झा केले आनी तेजी आयस्क्रीम करून खाल्ली बाय गोल लास्ट सालची ऑफर केली ऑफर माझी फ्रेंड संस्कार देवून केली ऑफर म्हाजो डॅडा उजवाडान कितक्यो बरें दिसता न्हू आनी ऑफर म्हाजी दिदी रशिता ऑफर हांव व्हडलो इलो देव संस्कार आमचो चेडू समोसा पळय विनिशा बाय बाय व्हिडिओ लाईक करात आणि सबस्क्राईब करात बाय.